सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप 10 तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, चल, फारावशी वच. म्हजी आनिकूय विस्मिता नवलां करून दाखोवचे खातीर हांवें ताका आनी ताच्या ओपशालांक अदिकूच दारून केल्यात. आनी कशे परी ही विस्मिता करून हांवें इजिप्तकारांक लोजेक घाली तें तुज्यान तुज्या भुरग्यांक आनी नातरांक सांगूंक जातलें. तशेंच हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. तर मोइजेस आनी आरोन फारावशी गेले आनी ताका म्हणलें, हेब्रेवांचो देव सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आनीक कितलो काळ म्हाका खालतो जावंक तूं नाकारतलोय? म्हाका बसचे खातीर म्हजे पर्जेक वचूं दी. जर तूं म्हजे पर्जेक वचोंक दिनाय जाल्यार फाल्यां हांव तुज्या देसांत तळ धाडटलो. हे वरवीं जमीन दिसनाशी जातली. सगळी जमीन तळांनी भरतली. कोरवांच्या पावसांतल्यान जें उरलां तें लेगून ते खावन उडयतले. शेतांनी वाडटलीं सगळीं तुजीं झाडां ते गिरासतले. तुज्या राजमालांत तुज्या ओपशालांच्या आनी सगळ्या इजिप्तकारांच्या घरांनी ते भरतले. तुज्या पुर्वजांनी आनी पुर्वजांच्या पुर्वजांनी ह्या संवसारांत जल्माक आयल्यात त्या दिसा मेरेन लेगून केन्नाच देखलें ना तशें जातलें. अशें सांगून मोइसेस फाराव कडचो भायर सरून गेलो. फारावच्या ओपशालांनी ताका म्हणलें, कितलो काळ म्हूण हो मनीस आमकां त्रास दितलो? इस्रायल पर्जेक वचूं दी आनी तांच्या सर्वेस्पराक तांच्या देवाक तांकां नमस्कार करूं दी. आख्ख्या इजिप्ताचें निसणटण जायत वेता तें तुका दिसना? तर मोइजेसाक आनी आरोनाक परत फारावशी आपोवन हाडले आनी ताणें ताका म्हणलें, तुमी वचात आनी सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक बुजात. पूण कोण कोण वेतलो? मोइजेसान जबाब दिलो, आमच्या ल्हान भुरग्यांक आनी म्हाताऱ्यांक, आमच्या पुतांक आनी धुवांक आमी व्हरतल्या. तशेंच आमच्या मेंढऱ्यांक आनी बोकड्यांक आनी आमच्या गोरवांक, कित्याक सर्वेस्पराच्या मानाक आमी एक व्हड परब करूंक जाय. फारावन तांकां म्हणलें, म्हणटच हांवें तुमकां तुमच्या बायलां आनी तुमच्या भुरग्याबाळां बरोबर वचूंक दिवचें? सर्वेस्पर तुमकां राखूं. पळयात, तुमच्या मनांत एक वायट येवजण आसा. ना, तशें जावचें ना. सर्वेस्पराक बसचें हें तुमचें मन जाल्यार फकत दादल्यांक वचूंक मेळटलें. इतल्यान मोइजेसाक आनी आरोनाक फारावच्या फुड्यांतले बोळ्यान भायर काडले. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इजिप्ताच्या गांवांचेर तुजो हात उबार आनी तळ्यांक आपोवन हाड. इजिप्ताचेर तांणी गुरी घालूं दी आनी देसांत वाडटा तितलेंय तांणी गिरासूं आनी कोरवाच्या पावसांतली उरलोली वनस्पती तांणी खावन उडोवं. तेन्ना मोइजेसान इजिप्तावेर आपलो दांडो उबारलो आनी सर्वेस्परान देसाचेर उदेंतेक थावन वारो धाडलो आनी दीस रात हो वारो मारीत आसलो. सकाळ म्हणसर उदेंतेच्या वाऱ्यान तळ वाडले. तळांनी आख्ख्या इजिप्ताचेर गुरी घाली आनी आख्ख्या इजिप्ताक व्हड भिरांनी शिपडोन बसले. केन्नाच आदी पळोवंक ना आनी ह्या फुडें केन्नाच पळोवचे नात तसलीं. तळ्यांची दाड
येवन सगळी जमीन काळी जाली आनी देसाचें निसंटण जालें. शेतांत वाडटा तितलें आनी गोरवांच्या पावसांतलीं उरलोलीं झाडांवेलीं सगळीं फळां तांणी गिरासलीं. आख्ख्या इजिप्तांत वेता थंयसर हिरवें अशें कांयच उरलें ना. झाड न्हय म्हूण वनस्पती. फारावन ताकतीन मोइजेसाक आनी आरोनाक आपोवन हाडलें आनी म्हणलें, हांवें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचेर आनी तुमचेर पाप आदारलें. हे एकूच पावटी म्हजें पातक बोगसात आनी हांव तुमचे लागीं मागतां, ह्या मोरनादीक वायटांतलें आमकां वाटाय म्हूण सर्वेस्परा तुमच्या देवा लागीं मागात. मोइसेस फाराव सरशिल्लो भायर सरलो आनी सर्वेस्पराक तांणी मागणें केलें. आनी सर्वेस्परान अस्तोमतेचें खोर वारें धाडलें आनी ह्या वाऱ्या बरोबर ते सगळे तळ तांबड्या दर्यांत लोटोन गेले आनी नाच जाले. आख्ख्या इजिप्तांत एक पूण तळ उरलो ना. पूण सर्वेस्परान फारावक अदिकूच दारूण केलो आनी ताणें इस्रायल पर्जेक वचूंक दिली ना. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, मळबावेसल्यान तुजो हात उबार आनी सगळ्यांनी भोगूंक जाता तितलो दाट काळोख इजिप्तावेर पसरूं दी. म्हणटच मोइजेसान मळबावेसल्यान आपलो हात उबारलो आनी 3 दीस आख्ख्या इजिप्तांत दाट काळोख पडलो. इजिप्तकार लोकां मदें मनीस मनशाक दिसनासलो आनी हे 3 दीस कोणूच आपल्या जाग्यावेलो हाल्लो ना. पूण इस्रायल परजा जियेतालीं थंय तांकां उजवाड आसलो. फारावन मोइजेसाक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, तुमच्या बायलां भुरग्यांक घेवन तुमच्या सर्वेस्पराक भोजूंक वचात, पूण तुमचीं मेंढरां, बोकडां आनी गोरवां हांगा आसूं दी. मोइजेसान म्हणलें, तर भेटो करूंक आनी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक होम समर्पूंक तुवें आमकां जनावरां व्हरूंक दिवचीं पडटलीं. आनी आमचीं जनावरांय आमचे बरोबर वचूंक जाय. एकूय गेत फाटल्यान दवरचें न्हय. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक भोसतांव तेन्ना आमीच तीं जनावरां वेंचून काडूंक जाय. आनी थंय पावसर सर्वेस्पराक भोसचे खातीर कसलीं जनावरां आमी भेटोवंक जाय तें आतां आमीच नकळो. सर्वेस्परान फारावक अदिकूच दारूण केलो आनी तो पर्जेक वचूंक दिना जालो. आनी ताणें मोइजेसाक म्हणलें, म्हज्या फुड्यांतलो कोडसर. खबरदार आनीक केन्नाच म्हज्या फुड्यांत येवं नाका. दुसरे पावट तुवें म्हाका आनीक पळयन जाल्यार तूं मरतलोय. मोइजेसान उपरांत म्हणलें, तुवेंच म्हणलां तशें. हांव तुका आनीक कदींच परतून पळोवचो ना.